जेजूची शांती तुमकां सगळ्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशेल्यांत, तानेल्यांत, भुकेल्यांत तांकां सगळ्यांक जेजूच्या नांवान हांव येवकारतां हे म्हज्या युट्यूब चॅनलान. आनी आयच्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयला लुकाच्या पुस्तकांतल्यान 11 ओवेसवर 34 वड. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी पवित्र पुस्तक उक्तें करून आमी लुकाच्या पुस्तकांतल्यान 11 ओवेसवर 34 वड आमी वाचुया. तुज्या जिविताची पणटी तुजो दोडो, तुजो दोडो निवळ आसल्यार सगळें तुजें जिवीत दिप्ती बरीत जाता, पूण तुजो दोडो निवळ नासल्यार तुजें जिवितूय काळोखांत बुडोन उरता. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी देवाचें उतर एक एक स्कुटावन ह्याच जिव्या देवाच्या उतराची आमी नियाळ करुया. देवाचें उतर म्हणटा, तुज्या जिविताची पणटी तुजो दोडो. वय, आमच्या जिविताची पणटी जावन आसा जण एक एकल्याचो दोडो. तुजो दोडो निवळ आसल्यार सगळें तुजें जिवीत दिप्ती बरीत जाता, आनीक जरी तर आमचो दोडो नितळ आसल्यार आमचें जिवीत एक दिप्ती बरीत जाता, एक उजवाडीत आमचें जिवीत जाता. पूण तुजो दोडो निवळ नासल्यार तुजें जिवितूय काळोखान बुडोवन उरता, आनी जरी तर आमचो दोडो नितळ नासल्यार आमचें जिवीत काळोखांत बुडोवन उरता. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमकां चड म्हत्वाचें आनी आमकां चड गरजेचो आमचो दोडो. जरी तर आमी बरे नदरेन आमी कोणाकूय पळयली जाल्यार आमचो दोडो हो नितळ उरतलो आनी आमचें जिवीत एक दिप्ती बरीत जातलें. आनीक जरी तर आमी कोणाकूय वायट नदरेन आमी पळयता तेन्ना आमचें जिवीत ह्या दोड्या सांगाताक काळोखांत बुडून उरतलें. तर आमी वावरूंक गरजेचें, आमी बरे नदरेन पळोवंक आमच्या जिवितांत पातकांत आमकां दोडो हो आमचो एक सांदो पातकांत घालता. तर आमी आमच्या ह्या कुडीचो हो सांदो, हो दोडो जो देवान दिल्लो आसा तो बरे नदर आमकां पळोवंक दिल्लो आसा. तर हो सांदो आमी बरे नदरेन आमी दुसऱ्याक पळोवया आनीक जाता तितले आमी ह्या काळोखांतली भायर आमी सरून एक दिप्ती बरीत जिवीत आमी जिवया. तर हांव मागतां सगळ्यां तांय म्हज्या भाव भयणाक उलो मारता, हें पवित्र पुस्तक तुमी वाचात. हे लुकाच्या पुस्तकांतल्यान 11 ओवेसवर 34 वड तुमी वाचात, ताजी सोजमणी जाणवाय घेयात आनी एक बरें जिवीत जिवंक आनी आमच्या कुडीचो हो दोडो, हो सांदो जो देवान दिल्लो आसा तो बरे नदरेन आमी पळोवंक आमी वावरुया. तर हो जावन आसलो ल्हानसो विशय. जो कोण हो म्हजो व्हिडियो पळयता तांकां एक उलो करता, जाता तितलो व्हिडियो शेअर करात. जे कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना तांकां हें देवाचें उतर तुमी दियात. चारूय कोनशांनी हें देवाचें उतर परगट जावं दी. आनी जो कोण हो व्हिडियो म्हजो पळयता तांकां हांव परत एक पावट जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो हांव व्हिडियो सोंपयता.